म्हाका हांगा परफ्यूम दिला यार्डलीचे, यार्डलीचे परफ्यूम लंडन पळय. कितले कर. ओके. सो हे म्हाका कोणें दिला पळय हेज्या नांव घेतात कित्याक दाखयता पयलीं कितें तें. हें आसा स्टरलायझर, स्टरलायझर आसा, बॉटल्स बी स्टरलायज करपाचें. हें पळयात, म्हाका आमचे नेबर सकयल रावता डॉक्टर, तिणें म्हाका कॉल केले, बायलेन कॉल केलें म्हाका अशें आपूण तुका कितें दिवं गिफ्ट म्हणून. ती बरें आपूण तुका हें दिता म्हणपा लागली. तिणें म्हाका सांगलेलें आपूण तुका हें दिता, मागीर तुका बॉटल बिटल तुका वॉश करूंक बरें पडटलें, म्हणजे स्टरलायज करूंक बरें पडटलें. नाल्यार कितें जाता, आमी त्या आयदनां घालून बॉटल बी ताका हें करता न्ही, बॉयल करता न्ही. ताणें म्हाका हें दिलां. स्टरलायझर. स्टरलायझर हें मागीर हांव यूज करता तुका दाखयता मागीर हांव. सो आं, सो हांगासर सगळें सॉक हें तुका दाखयता भायरसून. ओके, कॅप आनी कितें आं आं. Towel type. Towel soft न्हू. बरें आहा न्ही, प्रिंट बरें आहा अशें. बेड. म्हणजे बेडार बी घालपाक ताका न्हिदतना बी तेन्ना. दिसांनी. सो हांगा आसा परत हिमालयाचे gift set. Baby gift pack. Okay okay. So हांगा आसा परत हिमालय sorry Johnson gift set. Third set. Third set. So हांगासर गेले, हांगासर पळय येल्लो कलर एक बरो असो. Along with that. आनी परत हें एकूच आं, आनी जॉन्सन गिफ्ट सेट. या, फोर्थ वन. Fourth one. परत. सो हांगासर आसा कितें म्हणटा काय? Deluxe play play gym. Play gym, म्हणजे अशें ते हांगा टॉयज बीन घालपाचें. पण हें आसा 2 months, 2 month plus. 2 month plus. हांगा आसा वायट बॉटल, हें पळय बॉटल स्लीप खातीर आं बॉटल. आनी हांगासर कपडे आसा. आं, हो बरी आसा न्ही. क्यूट. हो बरी आसा. ब्लू ब्लू न्ही. हय. सगळे घालून काडटलें हांव बाबू, एक सुद्दां दवरचें ना, डेली वेर घालतलें हांव. सो हांगा, सो हांगासर हें पळय शर्ट आनी टॉप, टी शर्ट पळय ना, बारीकशें टी शर्ट तें. या, डॅडी. डॅडी हो पळय हांगासर हारो ना हेका आनी मेळ्ळा आमकां हें बी 2 plus. Same. Same P R. No, already is no. आमकां तेणेन दिला पळय शामिना 2 प्लस सेम तो. आं, ते 0 प्लस न्ही. ते 0 प्लस. हांगा अशे ते पांय मारले न्ही, ते पांय मारताले भुरगे. थिंगाय पांय मारपाचे आहा. आहा आतां एक दोन तीन चार जाले आसले. गुड. फोर. सो हांगासर परत हिमालयाचे. सो हांगासर आसा परत चिकोचे हें, म्हणजे शाबू बी सगळें आसता ते. येस, बरें दिसता न्ही. टॉय दिला. तेका एलिफंट पळय, अशें एलिफंट ते कितें दोरो अशें व्हडलें की ते म्हणजे फुडें येता. सो हें आसा 3+ इयर्स मागीर खेळप हें. ओके, कोण दिला? ओके ओके. आं, हें ताका आपलें आसा न्ही. हें पळय 1 2. आं, हो न्ही कपडो सामको सॉफ्ट आहा, हें पळय. ते बरो. ताका बरें. आनी व्हडलो आसा. आं, हें बरें न्ही. या, हे 6 मंथ्स. हें बरें आसा हें. हय. 6 आवडलें. months. बरो आहा. ओके. हांगासर आसा हेवी आहा सामकें जॉन्सन बेबीचे सगळे सोप बीन सगळे आहा. 6 मंथ हें. ओके. सो हांगासर आसा रॅटल सेट, हें 6 मंथ प्लस हें. हें पळय, सो हितून 1 2 3 4 5 आहा, मागीर ताका हातीन धरून खेळपाक मेळटा ते घे. शे. सो हांगासर आसा मॅट हें आं, हें आनी ओपन करना. Floor mat. Floor mat. म्हणजे ताका पट ताका बसून खेळपाक प्ले खेळपाक. Mat, floor play mat. Mat. Play mat. मागीर एकदां तुका एक घेवपाक दाखयतलें आमगे आनी यूज करतलें पळय तेन्ना ओपन कर. या. सो हें आसा 2+ national village theme play gym. Village theme आं हें, विलेज थीम आसा. हें पळयात अशें आसा थंय विलेज थीम. हांगा गाय आसा, अशें पिक्चर दाखयलां विलेज. नायस नायस. हें पळयात. क्यूट न्हू. हितून न्ही नांव बरोवंक ना. ओके, सो हांगासर न्ही राजदीप. ओके. सो हांगासर न्ही दोन दिला, नांव ना हितून. सो हें आसा बेबी बातर 0 0 मंथ तेन्नाच्या आनी हांगा बरयला 9 up to 9 kg under. Good. 9 kg. So baby नांव मेळटलें आनी बरें न्हू? हय, बरें आहा पळय. आनी ताणें समथिंग हें दिलां. It is something different. हें सामकें डिफरंट अशें आहा तें. अशें हांगा दवरपाचें, हांगा न्हावपाचें. क्यूट. ओके, आनी हे कपडे दिला. जेंटलमॅन. हय, ओके, कितें आहा व्हरून तें दवर. हें कितें? ओके. सांग, आसा हें पळयात, हें 6 to 9 month. Okay. अशें हें आहा, ताका हें आसना. क्यूट न्हू? हय. हां, अशें घालपाक जाय का? हय. Left right. Okay. आनी हांगासर आसा हे बेबी न्हिदपाक ते सायडीन पिलो धरून अशें. आनी ओपन करना हांव हें पळय. सो हांगासर आसा परत हिमालयाचे गिफ्ट पॅक. ओके, सो हांगासर आसा परत जॉन्सनचे, असले खूब आहा. सो हे काय हितून काय नांव बरोवंक ना. सो हें खबर ना कोणें दिलें तें. ओके. सो हांगासर हें दिलां, बरें न्ही? वायट क्यूट. तिनाची ते ट्रेन. ब्रायट सामकी न्ही. अशें नायट नायट रातचें घालपाक बी बरें आहा. ट्रेन बीन आसा. 12 to 18 month. बरें बरें, व्हडलें आहा. मागीर मागीर जातलें. ओके. सो हांगासर परत हिमालयाचे बेबी गिफ्ट पॅक. सो हांगासर आनी एक दिला मॅट्रेस सेट आहा. मॅट्रेस तो एक दिल्लो ओदोळ पळय वायट कलर, तो एक मॅट्रेस सेट आसा आनी हो एक आसा. बरो न्ही? हय, कलर बरे आहा, मल्टी कलर. बरें दिसता. ओके. हे बॅगू बरें आहा. थोडे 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 बॅग न्ही, बरें आहा, बरें करून दवरलां हांवें, जाय पडटा. हे हाडून दवर. आनी हांगा दिला नायस. डॉल, बरें आहा, बरें आहा न्ही वायट कलर? Yes. बरो दिसता. ओके ओके. सो हें पळय बेबी कॅरियर. हांव हांव धरप रे तें. Yeah. हांव धरून तें धरपाक. हय, हें तितलेलें आमी हाडया म्हणून. सो आमी तें आसा न्ही मासू म्हटलें पळय, बरें आहा असलें, बरें म्हणजे उरता बरें. हांगा धरलें न्ही, कॅरी करूंक बरें पडटा. हें हें दिलां नवनाथ कितें मनवीत नाईक. मानवी. मानवीत नाईक. आनी बेबी कपडे. नायस. ओके, मागीर रे तूं काडनाका. पडलें ते. ओके. हांगासर आसा टॉय I blinking. अशें I blink जाता ते पण हें दिलां. ओपन कर पयलीं. ना, आतां ओपन करनाका. ओपन केल्यार आनी हो खायतलो आनी अर्दो मोडून घालतलो होच. हें पळय, हें आसा डेट बायट्स, खजूर खजूर बायट्स. आनी परत हांगासर हें रॅटल. हय, आनी हें आसा पिलो, हें हेडा. हेड हेड या. बेबी पिलो, बेबी पिलो. आनी कपडे बरो आनी कलर. हो, मायनस बरें न्ही? दोन आसा. तुजी राव पयलीं, हें व्हरून दवर थंयसर, थंय व्हरून दवर, टिवी कडेन, टिवी कडेन व्हरून दवर. सारको. सो हांगासर न्ही सगळे जॉन्सनचे. एक फूल सेट. बॉटल दिला, हे पळय, हे पळय बॉटल बी आनी कपडे आहा. कपडे आहा न्ही? हे कितें? ओपन करून पळय. हें डायपर ना. ना. सो गुड न्हू? डायपर हे भितर न्ही अशें कॉटन कपडो आहा ते. म्हाका दिसता कॉटन कपडे घालून ते यूज करप ते मागीर. आनी हे कपडो न्ही म्हणजे वॉश करूंक मेळटा. पळोवया मागीर कसो. ओके, आनी हय, आनी हें दिला. नायस. आनी हें टिटर? Nail clipper. Nail nail clipper. संपलें. सो आनी हांगा एक आसा लिटल हबाचे सेट आहा. जालें. सो हांगासर हें धाडलां हें रेहानान. तो आनी एक दीस एक दीस धाडत आहा, आयज एक पावलें. सो हें पळयात म्युजीक कार, तें म्युजीक कार. मागीर हांगासर एक बकेट धाडला हिमालयाचें, बकेटूच आहा, सगळे शाबू बी सगळे आहा भितर. आनी हे कपडे आसा, हे पळयात, हो एक. मागीर हे बेबी हगाचे रॅटल सेट. आणि आणि एक फॅन हे सगळें रेनान धाडला. हें पळय. आनी दाखय मरे ते बाथटब. म्हाका रावपाक. हय. But आसा बाथटब हितून खंय ऋत्वीक न्हातलो खंय. ते ऑलरेडी आमगे एक आसा, हितून ऋत्वीक न्हातलो खंय. तर पळयता हांव कलर सांगता तो काडूं न्ही. हय घाल. हो आतां खंय हें पळय. पळय. आं, आमच्या हितून ताका मदीं हें आहा बेबी न्हिदपाक. आं. सो ते मातशें व्हडलें जालें की हांगा बसून ताका न्हांवपाक जाता. हे स्विमींग स्विमींग टायप आनी न्हू. हांगा बरें हें नायस. उदीक भायर वचपाक बोला. हें पळय. आ राव म्हणटा. हो आतां खंय. दाखय. हो आतां खंय दाखय. राव रे. राव राव पळय राव. हा, तूं व्हडलें अरे धाकटें हाड तें. जाता मरे. मला नाचलो तो नाचलो मरे बसून. हय, फाल्यां ना. ओके तो हे सगळे गिफ्ट जाल्लेले आसा. आतां हें दिलां आमकां म्हणजे कॅश कॅश थोडे मेळ्ळा आमकां. आनी ते हाडले चांदी थोडे बेबीक न्ही पांयां कमरेक बी चांदीचे दिला. ते दाखयता तुमकां. सो फंक्शनान कोण कोण येयल्ले आमकां कितें कितें दिलें हें तुमकां सगळें दाखयता. आतां आमी कितें दिलां हें तुमकां दाखयता. म्हणजे आमच्या बेबीक कितें दिलां आमी हें तुमकां दाखयता. सो हांगासर न्ही दाखय. सो हांगासर पळय चांदीचें बीन दिलां. एक्चुली हें बी आमकां आमकां गेस्ट येयल्ले पळय एका फंक्शनाक तेंच्यांनी दिलां. आनी एकल्यान न्ही हांगा हें दिलां 1000 रुपयाचें फर्स्ट क्राय वावचर. ओके सो हें पळया इतलें सगळें मेळ्ळें आहा. हें पळय अशें आहा हें पांयांक घालपाचें. आनी ओके सो हांगासर पळय एक दिलां हें स्नेहान दिलां आमकां. आनी कमरेक घालपाक. आनी हें शिवनाथान केलां आपल्या भुरग्याक. हें पळय हें पांयांक घालपाचें. आनी हें हातीर हें हातीर घालपाचें आं. हें पळयात. आनी हें कमरेक. आनी हें हेका म्हणटा दिश्टीची मणी म्हणटा हेका. हें गळ्यान घालपाचें. ओके सो आईन कितें दिलां दाखयता तुमकां. आईन दिलां हें गोल्ड चेन हांगा दवरता. हें आईन केलां इशिकाक. आनी शिवनाथान जेन्ना रेहान जानेवारीन येयल्लो पळय पण रेहान आमकां सांगलेलें आपूण जानेवारी येतलो म्हणून. सो हांवें शिवनाथाक कितें म्हटलें रेहानाक सांग थंयच्यान एक चेन हाड म्हणून. ना घालना का. सो आई हांवें सांगलें शिवनाथाक की रेहानाक सांग थंयच्यान एक चेन हाड म्हणून. ती दुबयचे मातशे गोल्ड बरें आसता न्ही. सो रेहानान आमकां एक 3-4 अशे पिक्चर्स हाडले चेनाचे खंयचे आमी एक चूज केले. सो हें दुबयचें हाडलां. दाखयता तुमकां. हें शिवनाथान केलां. म्हणजे शिवनाथान सांगलें ताका घेवन यो म्हणून. हें पळय. ओके. आनी म्हज्या भयणीन इश्विकाक हें घातलां मुदी घातला. दिसता. वेट आं. या. मुदी घातला. इतलेंच. आनी आमकां थोडे कॅश मेळ्ळा. तो कॅश आमकां कितले मेळ्ळा? 30. 30,000. 30,000 रुपया कॅश मेळ्ळा आमकां. ते 30,000 रुपया आमी इश्विकाच्या FD. एफडी करपाचे. हय का न्ही? Yes. ताका मेळ्ळा न्ही ते ताका तेज्या आमी अकाउंटाक न्ही घालपाचे. हां तुजें तुका जायना ते म्हाका जाता. एफडी करपाचे. सो इतलें आसा. सो सगळे गिफ्ट आमकां आवडलेले आसा. Thank you. आनी इश्वीन म्हाका दिला. तुमी आयले आमकां तें व्हडलें फंक्शनाक कळ्ळें न्ही. गिफ्ट तरी सोडा तुमी आनी आयले. म्हाका कार दिल्लें. कार. कितें दिलां? कार. कार दिला ते ते स्पिकर कार ते मागीर दाखयता तुमकां. सो सगळ्यांक thank you म्हणटा. सगळे गिफ्ट आवडले आमकां. ते मेन आमकां तुमचे ब्लेसिंगूच जाय न्ही कांय नाका. आनी हांगासर राटावळी पडला ते आतां शिवनाथ क्लीन करतलो. हांव आतां भितर वयता आनी बेबी कडेन वचून बसता. पळय हांगासर फूल मॅच जाला. ताका ह्या टायमार हांव केन्ना न्हिदयना. आयज ताका फर्स्ट टायम हांव न्हिदयला because हें म्हाका ओपन करूंक जाय म्हणून. आनी आनी कितें आनी आमकां हें दिला साडी आनी चुडीदार बीन दिला. घेवन या रे. सो हांगासर न्ही म्हणजे बेबीकूय गिफ्ट दिला आनी आमकांय साडी किंवा चुडीदार बीन दिला. सो हें एक साडी आनी हांगासर आसा चुडीदार हें पळय अशें आहा. आनी हांगा एक साडी हें एक साडी आनी हांगासर हें पळय. आतां खंयचे मम्मी जाय ते मम्मी घेवन ये. खंयचे म्हाका जाय ते हांव घेता न्ही गे. हय इतलेंच. कशें आसतलें गिफ्ट कमेंट करात. व्हिडिओ आनी कांय ना ब्लॉग हांगाच एंड करता हांव. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करात, शेअर करात, चॅनलाक सबस्क्रायब करात. तर मेळ्या next video. Till then bye, take care. आई बाय म्हण. बाय. बाय म्हण शिवनाथ. बाय. यो रे यो सगळं सामान बी काडूंक जाय. कचरो बी क्लीन करूंक जाय. यो यो. Bye. I love you friend. Please comment, subscribe to Mother Lango Background. चला बाय.